आयज हांव ओग्या हायवेक आसा. आमच्या हायवेचे काम हेज्या पयलीं हांवें ऑलरेडी हांगासर येवन सर्वे केल्लो, कित्याक ओग्या थंयसर चॅपलाक लागून प्रॉब्लम जाता म्हणून तांकां सर्वीस रोड जाय म्हणून. तशेंच हांगा ह्योय सर्वीस रोडाक लागून हांवें एकदां आमचो निलेश काब्राल ह्या मिनिस्टराक हांगासर घेवन येयल्लो आहा आनी ताका ऑलरेडी हें दाखयल्लें आनी दोनूय सायडीन ताका आमकां ओग्या गांवान हांगासर हे सर्वीस रोड जाय म्हणून सांगलेलें आनी तेणी आमकां तेन्ना हें केल्लें कितें सर्वीस रोड दिता म्हणून, कित्याक ऑलरेडी आतां सर्वीस रोड थंयसर हें जाल्लो आहा, पूण तेजें आजून हॉट मिक्स जावंक ना. तेका लागून आयज हांवें सर हांगासर सर्वे केल्लो आसा, कित्याक एज फास्ट आमकां हांगासर हे दोनूय सायडींनी आमकां सर्वीस रोड जाय म्हणून. आनी तशेंच तुमकां खबर आसा हे आयज आमच्या हायवेचें हें काम कशें तें. आयज आमच्या हे जे पत्रादेवी तूं आमच्या म्हापसा पासून वयतलो जाल्यार तूं गाडयेन वयशी जाल्यार तुजें सगळें म्हाका दिसता हे लूज जातात सगळे गाडयेन बसलो काय, कित्याक जे रोड आयज आहा ते फर्स्ट ऑन वर्स जाल्ले आसा, आयज केल्ले आसा. त्या टायमार हांगा सर्वे केलो हांवें आनी जे पळय हांगासर दबलेलो आख्खो रोड शंकर पोळेजीन पयरूच हांगासर येवन तेणी सांगलां कितें हांगासर रोड आहा पळय तो एज फास्ट करून दिवचो, कित्याक तो दबलेलो आहा म्हणून हांगासर. आनी हो रोड खऱ्यांनीच दबलेलो, तेंच्यांनी ऑलरेडी हें काडूंक लायलें तेंच्या सगळें कॉन्क्रीट आनी आयज तेंच्यांनी हांगासर न्यू कॉन्क्रीट करून हांगासर तो लेवलींग केल्लो आसा. तसोच हांगासर आनी बाकीचोय रोड हो तसोच सकयल गेल्लो आहा दबोन, तोय आख्खोय सगळ्यान तेंच्यांनी सांगलेलें कितें ते परत तो रोड परत करून दिता म्हणून आनी तें काम हेंचें खऱ्यांनीच आतां चालू आहा, तें पळोवपाक येयल्लो. तर अशें कितें बरें दिसता, कित्याक सगळे आयज आमचे सरपंच मेंबर कित्याक आख्ख्या गांवांत तशें तेंचें लक्ष आसता, हें लक्ष तेंच्यांनी दवरून म्हाका सांगून आयज हांव हांगासर भाई, पावला. सर्वीस रस्ते केन्ना करून दिता म्हणटा? जात्रा हांवें तांकां जाल्यार जात्रा पयलीं आमकां हो सर्वीस रोड जाय आनी तेंच्यांनी प्रॉमीस केलां ते जात्रा पयलीं हो रोड करून दिता. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.